This is my Bible. हो माझो पवित्र I believe what it says. मानता जे कितें I बरयल्लें believe आसा. it's God's eternal मानता word. की देवाचें शास्त्र I believe I will receive from the word today. मानता की हेच उतरांचो And I'll हांव never be the स्वीकारतलें. same again. ह्या उपरांत हांव कधीच तशेंच In उरचें ना. Jesus' precious name we जेजूच्या pray. मोलादीक नांवान प्रार्थना. Amen. आमेन. Hallelujah. हालेलुया. Welcome all of you all in the name of our Lord Jesus दुनिया Christ. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान सर्वांक तुमकां येवकार. Today I want to speak on, are you really saved? तर आयचो विशय जावन आसा की खऱ्यानच तुजें थारण जाल्लें आसा ओलें. Hallelujah. हालेलुया. Are you 100% sure you're going to 100% heaven? तुका खात्री आसा की तूं स्वर्गार वतलो म्हणून. And what does the Bible tell you? What is the meaning of being saved? आनी पवित्र पुस्तक आमकां कितें सांगवाय दिता थारणा बद्दल. When I started the ministry, जेन्ना आमी सेवा सुरवात केल्ली तेन्ना my only message, the main message had to do with salvation. आनी म्हाजे मुखेल संदेश जावन आशिल्ले थारणा बद्दल. It was about saving your soul. आनी फक्त तुजो आत्म्याची थारण जावच्या खातीर. It was about, the Bible says in Acts 4:12 that under heaven there is only one name that we can be saved. आनी दोन दुताचे इतिहास 44-12 वडी आमकां सांगता की मळबा खाला आनी दुसरें नांव ना जे नांवान आमकां थारण मेळटा. And that's how many people came to the knowledge of Jesus. आनी हेच शास्त्रांनी खूब जाणांक जाणवाय मेळ्ळें थारणाची आनी जेजू क्रिस्ताची. Hallelujah. हालेलुया. And now it's a wake up call for us to really know whether you are sure you are in the kingdom of heaven or you are in the kingdom of the world. पण आतां एक जागृत जावपाची वेळ आयला की खऱ्यानच कळपाक की तुमी देवाच्या राजान आसा, तूं देवाच्या राजान आसा ओ तूं संवसार राजान आसा. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक आर्गां. And now you have to check whether are you going to go to heaven or where. तर आतां वेळ आयला की तुवें तपासणी करूंक जाय आपली की तूं स्वर्गार वेतलोय ओ तूं खंय वेतलोय. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक आर्गां. Are all the people of the world going to be saved? They are going to go to heaven? आख्खे संवसारा वयर लोक आसात सगळ्यांची थारण जातली आनी ती सगळी स्वर्गार पावतली. Yes or no? होय की न्हय? Okay. Are you going to heaven? तूं स्वर्गार वचपाचो आसा. Hallelujah. Hallelujah. That's why it's a time for us to put ourselves right before our Lord. तर हेच पासत वेळ आयला की देवा समोर आमची स्थिती आमी सारके जाग्यार आणूंक जाय. Hallelujah. हालेलुया. You know, when I started this work, basically, it is just the message of the cross that could get people into repentance and they just changed their lives. तर म्हाका ते And nobody फक्त even taught them that what is sin. The Spirit of God just convicted them and they lived different lives. तर सुरवातेक ते भाशेन आशिल्लें की फक्त खुर्साचे संदेश दिवंक लोकांक आपली गुन्यांव तांकां तांचे अंतस्कोर तांकां फाटबॉल दिताले तांकां गरज नाशिल्लें दाखोवपाक खंयसर ती चुकल्यात कित्याक पवित्र आत्मो तांकां गुन्यांवकारी दाखयतालो. The message in the beginning was just to do with the word. The word, I just preach the word. God would give me revelation in the message I used to give. And that deep conviction, people just change their lives like this. पूण सुरवातेक फक्त खुर्साचे संदेश दिवन लोकांक आपले अंतस्करणान तांचे गुन्यांव तांकां कळटाले आनी पवित्र आत्मो तांकां फाटबॉल दितालो आनी तांचे बदल आनी परिवर्तन कांयच न्ही कशें जातालें. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजूक हार्गां. I want you to go to Revelation 21, verse 8. जिवां प्रकाशनी 21:8 वडी. Hallelujah. But the cowardly, unbelieving, abnormal, murderers, sexually immoral, sorcerers, and all liars shall have their part in the lake which burns with fire and brimstone, which is the second death. पूण जी कोण साक्षी दिवंक भिरांतीन पाटी सरल्यात वो मावार्थांक विश्वासी रावली नात, जी कोण नश्ट करूंक बश्टवतात वो खून करतात, जी कोण पजळपणान लोळटात वो गाडीपण चलयतात वो दुसऱ्यांक फसोवंक भोंवतात, ह्या सगळ्यांचे दायज उज्यान आनी गंडोकान जळटे खोंड हे ते दुसरे मरण. Hallelujah. So that death basically is hell, no? तर हे जे मरण आमकां दाखयता ते मूळ तरेन जावन आसा गंधक उजो. Is it hell or no? How many understand this scripture? हे शास्त्राची कितकी जाणांक So now if you सजमणी take मेवला. the Bible and you take the people of the world, where these people are going?
तो जेन्ना आतां तुमी पवित्रशास्त्र घेत आनी संवसाराची वाट घेत जाल्यार लोकांची वाट खंय पावता They're going to hell. तो ती संवसाराची मार्ग नरकान पावयता So if you cannot save anybody, So जरी you तो- might not really be saved because your urgency is not there to tell somebody, Are Baba, this is the only way. जरी तर कोणाक तूं थारणाचे संदेश दिवंक पावना जाल्यार तुका ती हुस्को ना जाल्यार कित्याक तुजें थारण जावंक ना They will be burning hell and you will be responsible because you never told them. तर ते जळटा तो यमकोंड आसा ओ नरक आसा आनी तूं त्यांचे खातीर जबाबदारी आसतलो कित्याक तुवें तांकां संदेश दिवंक ना म्हूण Hallelujah. हालेलुया Are there a lot of unbelieving people? आनी खूब अणभावार्थी लोक आसात Yes. हय You have to come into the kingdom of God, not the kingdom of the world. तूं देवाच्या राज्यान तुजी हाजरी जावंक जाय आनी न्हू ह्या संवसाराच्या राज्यान तुजी हाजरी जावंक जाय Did Jesus say, I will never leave you nor forsake you? जेजून आमकां आश्वासन दिल्लो आसा In whatever की हांव your तुमकां situation सोडचो ना is, वो सांचो ना तुमची परिस्थिती Will He कितें not आसूं save you? तो तुजो थारण करचो ना So is everything that you have will save you तो to heaven? जे कितें तुजे सोर आस्त आनी वस्त आसा तातूंत तुजें तारण जातलें स्वर्गार पावंक But living your life the way Jesus wants, He will only living your lives the way Jesus has asked you can take you to heaven. Otherwise, no. पूण फक्त You तुजें can belong जिवीत anywhere. जेजून फरमायल्या त्या प्रमाण तूं जिवीत जियेता तातूंतच तूं स्वर्गार पावतलोय Hallelujah. हालेलुया But living for Jesus, पूण जेजू living and खातीर ready तूं to जियेता die for आनी the तयार gospel. आसा शुभ वर्तमाना खातीर मरोंक Hallelujah. हालेलुया It's only when you say that this life is, these things are not important, but my Lord is important for me. तर हे वस्तू म्हाका If you महत्वाची die to न्हय this पूण म्हजो world, धोनी only म्हाका then you महत्वाचो will जावन live आसा for the Lord. तर ह्या संवसाराक जेन्ना तूं मरता तेन्नाच तूं दोन्या खातीर जिवंक शकता Hallelujah. हालेलुया Imagine कल्पना कर eternity, forever you're going to be with God. सासनाक तूं देवा सांगता तूं जियेतलो But if you are not experiencing तो- God in a day-to-day basis, दर you have to दिसा- start working hard to know where you are wrong, to put yourself right. पूण जरी तो तुजे जिविताच्या दर दिसांनी तुका अनुभव मेळना दुनियाची जाल्यार तुवें वावर सुरू करूंक जाय तुजे जिवीत सारके स्थितीर घालूंक Hallelujah. हालेलुया Let us get to verse 6. Hallelujah. And he said to me, It is done. I am the Alpha and the Omega, the beginning and the end. I will give of the fountain of water of life freely to him who thirst. आनी ताणें म्हाका म्हणलें जालें हांव आल्फा आनी ओमेगा म्हणजे ओरोम आनी शेवट जिविताचें उदक व्हांवता ते जोरींतले ताणेल्यांक हांव फुकट पिवंक दितलो Only those who are mad after this water, this living water, he said, I will give you. आनी फक्त जे लोक हे जिवे उदका खातीर ती ताणेला देव म्हणटा की हांव तांकां तें उदीक फाव करतलो Because if you don't have your fountain flowing, then the wrong spirits will come and control your life. कित्याक जरी तो तुजे भितर हे जिवे उदकाची जोर फुटोन व्हांवना जाल्यार सोर भोंवती जे अशुद्ध आत्मे आसा आनी प्रधानान शक्ती आसा ते तुका ताब्यान घेतले Hallelujah. हालेलुया Praise you, Jesus. जेजू खारका You will have a life of struggle. तो But if तुजे the fountain is जिवीत flowing, एक लढाईची आसतली see, everybody has problems in life. Everybody has a tough situation. Everybody goes through that. But we are going to win all that. हे पळय And you've seen, you'll see many of you have won so many times. पळय सगळ्यांकूच आगोड परिस्थिती आसा सगळ्यांकूच आगोड But वेळ many आसता people's focus is on their problems, not पूण God. तातून आमी शिरकोन It's रावना because there is no fountain. आनी सबाल सानांनी पयलें आसा की ह्या आगोड परिस्थितींसान देवान आमकां जैत फावो केल्लें आसा पूण खूब जाणां ती फक्त तांचे परिस्थितीन शिरकोलेली आसा So if you are a liar, जरी तो तूं एक where you will खोटिरो go? खंयसर तूं पावतलो It's hell. तर तूं नरकान पावतलो Hallelujah. हालेलुया Many of you must have heard the testimony of John Harper. तर खूब जाणांनी घडीत गोवाय आयकलोले आसा जॉन हापराचे Praise the Lord. देवा खारका John Harper was a pastor. He was an evangelist. जॉन हापर एक पास्टर आशिल्लो एक परगटणार आशिल्लो Hallelujah. हालेलुया He was on the ship, the Titanic. आनी टायटॅनिक व्हड बोटीचे तो आशिल्लो Hallelujah. हालेलुया Praise the Lord. देवा खारका And on the Titanic, he was giving the gospel. The
world's most richest people were on that ship Titanic. आणि ह्या व्हड समुद्र जहाजाचे तो आशिल्लो आणि त्या जेन्ना त्या जहाजाक अपघात घडले तेन्ना त्या वेळार तो बरी खबर देवाचे संदेश तो परगट्टालो. Hallelujah. हालेलुया. He was with his daughter, who was आपल्या- 6 years old. 6 वर्साची भुरग्या आताशी तो आशिल्लो. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवा कारका. And he was witnessing about Jesus on the ship. People are enjoying. आणि त्या समुद्र जहाजार जेन्ना लोक एकदम मजन आणि आनंदान आशिल्ले त्या वेळार तो जेजू बद्दल साक्षी दितालो. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवा कारका. It was said that the Titanic, hallelujah, अशें म्हणलेलें आसा की टायटॅनिक समुद्र जहाज that even God cannot sink that ship. अशें म्हटलेलें त्या बद्दल त्या समुद्र जहाजा बद्दल की देव सुद्दां ह्या समुद्र जहाजाक बुडोवंक शकना म्हूण. Hallelujah. हालेलुया. It had to go from Liverpool to Chicago. आणि लिव्हरपूल त्या जाग्यार सान शिकागो जाग्यार पार करूंक जाय आशिल्लो. It had to go to the Atlantic. प्रवास There is करूंक जाय ice आशिल्लो. in the sea. अटलांटीक दर्यान सान जे जाग्यार हिम आशिल्ले. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवा कारका. On April 14th, 1912, आणि आब्रेलाचे 14 तारखेर 1912 वर्सान hallelujah, हालेलुया it gave a signal, it hit an iceberg. तांकां एक खूण दाखयले कित्याक ती एक हिम पर्वताक ते तांचे टक्कर जालें. Hallelujah. हालेलुया. The captain was warned that the iceberg is there, you don't go forward. तांणी जी समुद्र जहाजाचे कॅप्टन आशिल्लो ताका एक शिटकावणी दिल्ले की फुडें एक हिम पर्वत आसा आनी फुडें वचनाका म्हूण. But the captain he had his thing, no, it's such a strong and a powerful ship. त्या कॅप्टनाक आपले समुद्र जहाजाचे गर्व आशिल्ले आनी ताजो जबाब आशिल्लो की आमचे जे समुद्र जहाज आसा एकदमूच बलवंत आसा. Hallelujah. हालेलुया. And it cut through the iceberg. आनी त्या हिम पर्वतांसान ती कातरून फुडें गेलें. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवा कारगा. And on 15th, आनी 14 तारखेर as it is going, जशें ते फुडें प्रवास करताले the ship started to sink. ती समुद्र जहाज बुडोवंक लागली. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवा कारगा. It had more than 1,500 people on board. 1,500 लोकांकीन जास्त तांचे लोक त्या समुद्र जहाजाचेर संख्या आशिल्ले. Hallelujah. Hallelujah. And as the ship is sinking, आनी जशें ती समुद्र जहाज बुडोवंक लागली John Harper, तो जॉन हापर he had his daughter, आपल्या- 6-year-old daughter. आपल्या सांगाता 6 वर्साची धूव He had आशिल्ली. lost his wife. आनी ताजी बायल पासार जाल्ली He was going to preach in Chicago. आनी शिकागो शारान तो प्रचार करूंक वेतालो. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवा कारगा. John Harper was touched at the age of 13. आनी 13 वर्साचे पिरायेर देवान ताका हात लायल्लो. And from then on, he gave his life आनी to the तेन्ना Lord. सान आपले जिवीत ताणें देवाक समर्पण केल्लो. Today, where are the young people आयज for खुंयसोर God? What आसा is आमचे जे happening? तरुण व्यक्ती देवा खातीर तांचे जिवीत समर केल्ली खुंयसोर आसा ती तरुण व्यक्ती. Where are young people who are living for the gospel? खंय आसा ती तरुण व्यक्ती जे शुभवर्तमाना खातीर ती जियेतात. Hallelujah. हालेलुया. Everybody is worried about the careers of the children. सर्व जाणां फक्त आपले भुरग्यांची What name they will have on फुडार this earth. आनी तांचे नांव हे संवसाराक कितें आसतलें तांचे नांव त्या Nobody are बद्दलूच not giving their children for the हुस्को gospel. करता पूण आपले भुरगीं कोणूच शुभवर्तमाना खातीर ती बलिदान करिना. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवा खारगा. Now, he wrapped his baby. तर ताणेन आपले दुवेक ताणेन कंबळान ताणेन And there are few lifeboats. रेवडलो It cannot take so much of crowd. रेवडले आनीक थोडीच तारू आशिल्ले जे लोकांक साल्वार करूंक शकता आनी इतके लोकांक साल्वार करूंक शकनासले तितके तारू नाशिल्ले. Hallelujah. वडे नाशिल्ले. Praise the Lord. देवा खारगा. And he had a chance to board the boat. He said no. आनी ताका एक सोयेग आशिल्लो की त्या साल्वार करता ते वडीन भितर वसोंक. And as the boat Chado. he is going now, what happened? He was wearing a life jacket. He saw somebody else
without a life jacket, he removed it and gave it to him and said, "Are you saved?" तर कितें घडलें, तो एक लायफ जॅकेट ताजे वयर एक लायफ जॅकेट आशिल्लें. तर हेर कोणाक ताणें पळयलें की ताजो लायफ जॅकेट ना. आपलें लायफ जॅकेट काडून त्या व्यक्तीक ताणें तें दिलें घालूंक आनी ताका विचारलें प्रश्न की तुका तुजें थारण जाल्लें आसा? Hallelujah. Hallelujah. It was cold. आनी एकदम थंड आशिल्लें तें. And he kept on moving from boat to boat, asking, "Are you all saved? Are you all saved?" दर्यान एकदमूच हिमाची थंडाय आशिल्लें आनी पूण तो एके वड्यानसान दुसऱ्या वड्याक कडेन वेतालो. फक्त तांकां एक प्रश्न घालो की तुमचें थारण जाल्लें आसा, And तुमचें said, थारण जाल्लें आसा. "Believe in the Lord Jesus Christ and you all will be saved." संदेश ताणें परगटले ते वेळार तारू एके वड्यानसान दुसऱ्या वड्यार वचोन की तुमी जेजू क्रिस्ताचेर विश्वास दवरात आनी तुमकां थारण मेळटलें. He's freezing to death, आनी मरणाक तो तेंकलेलो आसा. but he's giving the good news of Jesus तरी पूण Christ. तो जेजू So he's क्रिस्ताची going बरी from boat to खबर boat, तो boat to दीत boat. आसा एके वड्यानसान दुसऱ्या वड्यार पावन. And the last person he said, "Are you saved?" He asked one person. He said, "I am not saved." तो निमण्या शेवटाक ताणें एके व्यक्तीक विचारलें की तुजें थारण जाल्लें आसा. त्या व्यक्तीन जबाब दिलो की म्हाजें थारण जावंक ना. This person is still alive, पूण वो व्यक्ती आजुनूय जिवो आसा. who got saved through John Harper. आनी त्या उपरांत ताजो जबाब दिलो जॉन हापराक उपरांत ताजो थारण जाल्लें आनी आजुनूय तो जिवो आसा की जॉन हापराच्या साक्षी बद्दल ताका थारण मेवलें. And he is testifying of how John witnessed. आनी तो And गवाय what दिता happened? की कशें परी जॉन हापरान ताका गवाय दिल्लो पळय. He's saying the wave came and John Harper has gone. आनी कितें घडलें तो म्हणटा की लार येयलें आनी जॉन हापर नाच जालो. And he's still crying out, पूण तरी पूण तो बोब मारीत आसा. "Are you saved? तुजें थारण जाल्लें Are आसा. you saved? You तुजें need to थारण be जाल्लें आसा. saved. गरज आसा तुजें थारण जावंक जाय. Only Jesus can save you." फक्त जेजून तुका थारण दिवंक जाता. And after some time, he's saying And the thodas wave वेळ brought him उपरांत- back to him. थोडोच वेळ उपरांत ते लारान परतून ताका त्या व्यक्तीशी पावयलें. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. देवाक हारगा. And he says, "Hallelujah. Do you want to be saved?" आनी तेडा प्रश्न घालीत रावलो तो की तुका थारण जावची गरज आसा. And he तूं accepted सोदता Jesus तुजें at थारण that time. जावंक आनी त्या वेळार ताणें त्या व्यक्तीन जबाब दिलो आनी जेजू क्रिस्ताक ताणें स्विकारलो. I don't know how many people he might have saved because he was giving the gospel message on the ship. माहिती ना We're कितके all लोकांची elite and rich. ताजे साक्षी बद्दल कितके लोकांक थारण मेवलें ते वेळार कित्याक तो त्या समुद्र जहाजाचेर तो भोंवत रावलो आनी साक्षी दीत रावलो थारणा बद्दल. Today, how much are आयज you कितके तूं praying and मागणें going and करता telling your neighbor you आनी need to तुजे be saved? शेजाऱ्यांक तूं सांगीत रावता की तुका गरज आसा तुजें थारण जावंक. That is the way it is. And Now, तशें तें जावंक nobody आसा. thought that ship would go down. पूण कोणेनूच चिंतूंक नासलें की हो समुद्र जहाज बुडटलें म्हूण. This world is become like a ship तर हे आमचे जे संवसार आसा हे एक समुद्र जहाज परी जावन आसा. with so much of sin, it is actually sinking down. आनी इतके ह्या संवसाराचे समुद्र जहाजाचेर पातक इतके आसा जोडाय की हे संवसारी समुद्र जहाज बुडटा. You are to save somebody. आनी तुवें कोणाचें तरी थारण करूंक जाय. We all are evangelists. We आनी are आमी witnesses. The सर्वजाणां Bible says we are आमी witnesses. We परगटणार have जावन to tell आसा. about Jesus to आनी somebody. जेजू बद्दल आमी सांगूंकूच जाय कोणाक. Hallelujah. हालेलुया. So much rigged up with your आनी situations. तूं फक्त तुमची परिस्थितीन गुंतून आसा. See this man now. आनी ह्या व्यक्तीक पळय. He chose to die for somebody else. आनी कोणा खातीर तो मरोंक तयार जालो. Imagine he had all the chance to get in the boat. कल्पना He said करात no. की ताका पूर्ण सोयेक आशिल्लें त्या साल्वार करता त्या वडेन भितर सरोंक. There were so many on the sea with cling with the piece of wood. कितकी जाणां The त्या shipwreck. हिमाचे दोर्यान ती उफेताली आनी कसले तरी लाकडाची त्या समुद्र जहाजाचें लाकूड धरून रावलेली. A few got saved, but most थोडी of them froze to जाणांची death. थोडी जाण सारवार जावंक पावली पूण खूब जाणां थिसरूच ती बर्फान ती मेली. Today, are you really saved? तर आयज खऱ्यानूच तुजें थारण जाल्लें आसा. Is your life going the way God wants it to go, or तुजें you're जिवीत just देव सोदता busy with your कशें तुजें things? जिवीत फुडें सरोंक जाय त्या प्रमाण तुजें जिवीत तूं जियेता ओ फक्त तुज्या वस्तूंनी तूं गुंतून आसा. Hallelujah. हालेलुया. If you are saved, should you be saving somebody?
So how your prayer should be centered to save your family, to save your neighbors, to save the people around, or you have to live your life the way you are living now. की कशें परी तुमचें जिवीत तुमी जियेता की कोणाचें थारण जावंक जाय ओ फक्त तुजेच खातीर तूं जियेता. Hallelujah. हालेलुया. Is our God great? तर आमचो देव बरो. Does He love you? तर देव तुजो मोग करता. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजूक हारगा. Hallelujah. हालेलुया. Let's all stand for a moment. सगळे आमी थोडेच वेळाक उबी रावची. Hallelujah. हालेलुया. Thank you, Jesus. Thank you, जेजूक Lord. दिन वासनी. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Thank you, Lord. देवाक हारगा. Thank you, Jesus. We love you, Lord. We love you, Jesus. Hallelujah, Jesus. Thank you, Lord. Father God, we come before you, Lord Master. And Lord, we have not lived our life, Lord Master. दुनिया तुजे समोर आमी येता आनी आमचें जिवीत आमी जियोंक ना दुनिया. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजूक हारगा. Hallelujah. हालेलुया. Lord, we have lived our life the way we have wanted it, Lord, but we have not allowed you to take over our lives, Lord. आमचें जिवीत आमकां जाय तशें आमी त्या प्रमाण जियेलेलें आसा पूण तूं आमच्या जिविताचो ताबो तुका घेवंक आमी परवानगी दिवंक ना दुनिया. Today, I call myself a Christian, but today the world is perishing and souls are going to hell. And today, where am I? आयज हांव क्रिस्तांव म्हूण हांव म्हाजी ओळखपत्र हांव दिता पूण हांव म्हाजें उदेशीत लोकांचें थारण जावंक ना आनी आयज हांव खंयच्या स्थितीर आसा. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजूक हारगा. Hallelujah. हालेलुया. Thank you, Jesus. दुनियाक दिन वासनी. Lord, forgive me. दुनिया म्हाका बोगस. Lord, forgive me. दुनिया म्हाका बोगस. Lord, forgive me. दुनिया म्हाका बोगस. Hallelujah. हालेलुया. Help me to grow more closer. आनीक म्हाका आनीक तुजेशी लागीं येवंक म्हाका आदार दी. Help me to understand that you paid the price for my sins. आनीक म्हाका आदार दी सजमून घेवंक की म्हाज्या पातकांचे फारीकपण तुवें दिल्लें आसा I want to live for you, Jesus. आनी तुज्या खातीर हांव जिवंक सोदता दुनिया. Holy Spirit, help me. आनी दुनिया पवित्र आत्मो म्हाका आदार दी. Holy Spirit, help me. पवित्र आत्मो म्हाका आदार दी. Hallelujah. हालेलुया. Thank you, Jesus. दुनिया दिन वासनी. Praise you, Jesus. दुनिया आर्गां तुका. Hallelujah. हालेलुया. Thank you, Lord. दुनिया आर्गां तुका. In Jesus' name I pray. जेजूच्या नांवान हांव प्रार्थना करता. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजूक हारगा. Please sit down. सगळीं बसात. Hallelujah. Hallelujah. Today in the house, your husband is taking over, the wife is taking over आयज with the wrong things. And where are you? आयज Are you really crying before God for तुजे things to घरान change? तुजे पतीनी वा तुजो घोव चुकीचे वस्तून तुमचे घराब्याचो ताबो घेता तर खंय आसा तुमचे मागणे जे मागणेन तुमचे There are some men who परिवर्तन are जावंक still शकता. doing wrong things. They are in alcohol. All these people, where they have a chance in heaven? आनी खूब जाणां ती चुकीची वस्तू ती आदारतात आजुनी सोरो पियेतात आनी वायट वस्तू करतात तो हे सोर लोकांक स्वर्ग फावो जातोले. Many men and women have not realized. It's a frightening thing. What will happen then? खूब दादले आनी वस्तुरी आजुनी तुमी वळखून घेवंक ना की एक भयंकर जे परिणाम थंयसर घडपाचे आसा. Praise the Lord. देवाक हारगा. Today the Lord is asking you. आयज दुनिया तुका प्रश्न घालता. Hallelujah. Hallelujah. Where are you? खंयसर तूं आसा. Where are you? हालेलुया. Where are you? खंयसर तूं आसा. I'm waiting for you. हांव रावल्लो आसा. I'm waiting for you. हांव तुज्या खातीर रावल्लो आसा. I'm waiting for you. हांव तुज्या खातीर रावल्लो आसा. When are you going to come? केन्ना तूं येतलो. Are you still struggling? आजुनी तूं कश्ट जाता. Hallelujah. हालेलुया. What does it feel to be distant from God? आनी कितें तुका अनुभव मेवता देवा कडसून पयस रावंक. Hallelujah. हालेलुया. Are we living the gospel by just our feelings? आनी आमी शुभ वर्तमान आमच्या जिवितान आमी जियेता फक्त आमच्या भावनांनी. Hallelujah. हालेलुया. Is the fruit of the Spirit is there or no? Are we doing the things what God has promised us in our life, or where are we? आमचे जिवितान आत्म्याची फळां आमी दिलात ओ आमी आमचे जिवीत आमी देवान फरमायल्लें आसा त्या प्रमाण आमी जियेतात. Hallelujah. खंयच्या स्थितीर आमी Today आसा. the Lord is asking you. आयज देव तुका आयज एक प्रश्न घालता. Are you close to me? आयज तुमी म्हाजेशी लागीं आसा. Are you close to me? तुमी म्हाजे कडसून लागीं आसा. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजू खारगा. So one of the ways you can test, do you have godly repentance?
तर एक It's एक inside your heart really touched. It's pain that you are seeing. There is a godly repentance which is actually transform you. Is it happened? एक तरेन तुमचे न्ही आप तपासणी करूंक जाता ते तपासून पळोवंक की तुमचे भितर देवपणी प्रश्चाताप आसा जे देवपणी प्रश्चातापान सर वस्तू बदलूंक शकता. You come before a holy God. तू एक पवित्र देवा समोर आयिल्लो You आसा. are a sinner. तू एक पातकी. Are you really cried before खऱ्यानूच God? तू देवा God, समोर तू forgive me. रडटा बोगसणे मेळच्या खातीर. Today, most of you, I don't think so. You all are thinking about hell at all. आयज जास्त लोक म्हाका दिसना की तुमी नरका बद्दल तुमी चिंतात. Hallelujah. Hallelujah. What is going to happen? Nobody. कितें थंयसर There is no घडटलें? focus. ह्याचेर लक्षच ना. Because you are not in the kingdom of heaven. कित्याक Once तुमी you are in the kingdom देवाच्या of heaven, राज्यान hallelujah, then only you can realize that there is a hell. एकदा तुम्ही देवाच्या राज्यान उतरले तेन्नाच तुमकां ओळख मेवता कळटा की एक नरक आसा म्हूण. So if you don't live in the kingdom of heaven, how you will know that there is a hell? Because आणि जरी you are तो- not experienced what God wants you to be. जरी तो तूं देवाच्या राज्यान तो जियेना जाल्यार कशें परी तुका अनुभव मेवतले नरकाचें खरेपण कितें आसा पळय तें. The Bible says, the prayer of a righteous person has power. आयज पवित्र शास्त्र आमकां कळयता की एक प्रमाणीक व्यक्तीच्या मागण्यांक बळ आसा. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवा कारगा. Today, why the prayer? That means the righteousness of God might not be there in you. तर कित्याक पासत जेन्ना तुमी मागणें करता कित्याक पासत तुमचे मागण्यांक बळ ना कित्याक घडीत तुमचें जें प्रमाणीकपण आसा तें प्रमाणीकपण जेजू क्रिस्तान भितर ना. You have not repented of your आनी past and you तुज्या have to आदल्या really change जिवितां your खातीर repentance तुवें in a पश्चाताप day-to-day करूंक basis. ना. अशें करून बदलूंक दर दिसा तुजे जिवितान एक बदलप येवंक. Have I borne fruit through my faith? म्हाजे भावार्थान हांवें फळां दाखयल्लीं आसा. If there is something wrong going, is your mind at peace or you get upset? आनी कितें तरी तुका कश्ट येता लढाई येता तेन्ना तूं उचांबळ जाता ओ शांती आसा. Is my life characterized by obedience? I आणि- obey the word. म्हाजी जिवीत गोवायत दिता पाळनाचे संवसारान. Do I still sin? आजुनी हांव पातक आदारता. Hallelujah. हालेलुया. Or do I really hunger for more spirituality every day? ओ ताजे बदलेक हांव दर दिसा हांव हानींग हांव बूक येता आनी ताण येता आत्मीक जिविता खातीर. Do I understand spiritual truths today? Whatever we are explaining, is it going inside you or not going inside you? आयज तुमकां सोजमोंक येता आत्मीक सत जे आमी प्रचार करता आनी सोजमिकाय दिता ते तुजे भितर रिगता ओ ते रिगोना. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजूक हारगा. Hallelujah. हालेलुया. Thank you, Jesus. जेजूक दिनवासनी. Not everyone who says to me, Lord, Lord, shall enter the kingdom of heaven. सर्व जाणां जे म्हाका धोन्या म्हूण उलो मारतात सर्व जाणां देवाच्या राज्यान भितर सरचे नात. But he who does the will of my Father in heaven. जो कोण स्वर्गार आसा म्हाज्या बापाचे इच्छा ती पालन करतात. Hallelujah. हालेलुया. Those who do the will of my Father. जी व्यक्ती म्हाज्या बापाची इच्छेची पालन करतात. Today, how much serious you're saying your own family members are आयज going to hell. तू कितको गंभीर आसा तुमचेच कुटुंबाचे सदस्य पळोवन ती नरकाचे मार्गात चलतात. Are you living your life for eternal life? तुझे जिवीत तू Or सासनिक you are living your life in the world? तू जियेता ओ फक्त तुझे जिवीत हे संसारीक जिविता खातीर तू जियेता. But are you living for Jesus? पूण Are you हे living that tonight something can happen? पूण आतून सगळे तू तुझे जिवीत जेजू क्रिस्ता खातीर तू जियेता अशें करून चिंतून की हायज रात्री कितें तरी घडोंक शकता. Your family member, you did not give them the gospel. ओ तुझे कुटुंबाचे सदस्याक तुवें तांकां बरी खबर तुवें परगटूंक ना. 2 Corinthians chapter 13 verse 5. तुमी तुमच्या भावार्था प्रमाणे जियेतात जाल्यार पळोवंक तुमचीच तुमी चवकशी करात. तुमचीच तुमी परीक्षा करूंक घेयात. तुमचे सोवे जेजू क्रिस्त आसा म्हूण नकळत तुमी ना तर तुमचो भावार्थ सारको न्हय म्हूण परीक्षेंतल्यान गमन येता. Hallelujah. हालेलुया. Examine yourself as to whether you are in faith. Test yourself. तर तुमी भावार्था प्रमाण जियेतात जाल्यार तुमी तुमची चवकशी करची. Hallelujah. हालेलुया. Are you witness for Jesus? तर तुमी जेजू खातीर साक्षी जावन Are आसा you saving somebody's आनी soul? कोणाचे आत्म्याचे थारण तुमी करतात. Are you hungering for God आनी and spiritual life देवा to खातीर be आनी closer to आत्मीक God? जिविता खातीर आनी देवा खानी लागीं येवच्या खातीर तुमी आशेता आनी ताण येता.
Are you in godly repentance? आणि तुम्ही देवपणी पश्चातापान आसात? The Bible says you need to check yourself. पवित्र शास्त्र आमकां सांगता की तुम्ही तुमची आप चौकशी करची. How many of you realize that you're not to what God wants you to be? कितकी जाणां वळखून घेतात हे वेळार की तुम्ही जे देव सोदतात, देवाची इच्छा आसा त्या प्रमाण तुम्ही जावंक ना. Put your hand up. तुमचे हात तुम्ही वयर घालचे. Do you want to change? तुम्ही सोदतात बदलूंक? How many want to realize this scripture? कितकी जाणां हे शास्त्र जे आमी प्रचार केल्लो आसा हे शास्त्र तुमचे जिवितान घडोवन येवच्या खातीर तुम्ही तयार आसात. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजूक हारगा. What does Joshua chapter 1 verse 8 says? जोशुआचे पुस्तक पयली 8वी वडी आमकां कितें सांगता. समुद्राचें पुस्तक सदांच तुज्या ओंठाचेर आसूं. सगळें बरयलेलें आसा तें वेवसायेन सांबाळचे खातीर दीस आनी रात ताजेर नियाळ कर. तेन्ना सगळीं तुजी कामां शार्ती पावतलीं आनी तुका यश मेळटलें. Hallelujah. Keep this book of law always in your lips. Meditate it on day and night so that you may observe to do according to all what is written. For then you will make your way prosperous and then you will have success. Hallelujah. So what is the command of God for your prosperity? तर तुजे यशा खातीर आनी तुजे शार्ती मेळच्या खातीर देवाची याज्ञा कितें आसा ह्या खातीर? Meditate. की तुम्ही मनन करचे, Read. वाचचे. Hallelujah. हालेलुया. The word of God. When? देवाचे उतर तुम्ही When? वाचचे आणि मनन करचे केन्ना? Hallelujah. So many Hallelujah. of you day and night you are on to something दीस else. आणि रात तुम्ही वाचचे आणि नियाळ करचे. What success we want in our lives. दीस आणि रात तुम्ही हे करचे बदलेक तुम्ही किद्यान गुंतून आसा तर कसले आमकां यश आणि कसले आमकां Our success प्रगती is if जाय. we become spiritual. आमची यश आणि प्रगती जावन आसा जेन्ना आमी आत्मिक व्यक्ती जावंक पावतात. Hallelujah. Hallelujah. Because in spirituality there is so many more things you will just get. कित्याक आत्मिकतायेन तुका आनीक इतके अदीक वस्तू आसा जे तुका फावो जातले. Hallelujah. हालेलुया. So you have to meditate. आनी तो तुवें How नियाळ long? करूंक जाय. कितके वेळाक तुमी नियाळ करूंक जाय. So minimum every person Come has to have हांगासर 4 to दर 5 व्यक्ती- hours every day with the Lord. ताणें 4 वा 5 वरां देवा सांगता ताणें सारूंक जाय. 4 to 5 years morning or afternoon, Panch evening. te- Together it should cross 4 hours. That is 4 personal ते time with 5 God. वरां सकाळीं सांजे दनपारां रातचे. Besides the family altar, besides the agreement prayer, besides 4 to 5 hours is minimum Khas- if you want to rise up in spirituality. Otherwise it will not happen. आत्मिकतायेन तुमी Because here it says day and night. आत्मिकतायेन तुमी वयर सरोंक सोदता जाल्यार तुमी सगळे तुमचे जे कुटुंबाचे मागणे आसा, कबलाताचे मागणे आसा, तुमचे पवित्र शास्त्राचे अभ्यास आसा, हे सगळे सोडून कमचे कम तुमी 4 ते 5 वरां तुमी देवाच्या उपस्थितीन तुमी सारूंक जाय. You can't वेळ watch दिवच्या any खातीर. serials. You cannot do anything of this. आणि हे सगळे वस्तू चित्रपट पळोवन Anything you हितून watch, वेळ you तुमी put सारूंक about जायना. the word of God. आणि Because there जरी is तो enough of तुमकां things. पळोवंक जाय जाल्यार If you want देवाचे to उतरा watch, बद्दल तुमी there are पळोवंक Bible जाय. stories you can. पवित्र शास्त्राचे काणयो आसा जे तुमच्यांनी पळोवंक जाता. You are not after your son that for him the word of God should be everything in his life. तर फाल्यां तुमची Will there be भुरगीं, success तुमचो for your चेडो, son? की तुमी तांचे फाटल्यान ना की आत्मिकतायेन तांचे यश जावंक जाय म्हूण. Huh? Will there be success in his life? तो ताजे जिवितान यश आसतलें. How much success is forever success? आनी पूण ते यश जे आमी उलयता ते कसले यश? ते यश आनी प्रगती जावन आसा. Being सासणाचें- holy and सासणाचें being यश आनी successful प्रगती. like our God. That So- is that is what we have to be. Otherwise, we are not saved. तर आमच्या देवा सारकिलो आमकां यश मेळोंक जाय. सासणाक नाल्यार आमचें थारण जावंक ना. Today, your son, your daughter, how much spiritual they are. तर हायस तुजो पूत तुजे Because your धूव house is not practicing कितकें आत्मीक what the जावन Bible आसा. says. कित्याक तुजे कुटुंब जे आसा जे पवित्र शास्त्र फरमायता त्या प्रमाण तुमचे कुटुंब वागोना. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवा कारका. It says you meditate how long? आनी कितें आमकां फरमायता की आमी नियाळ करूंक जाय, मनन करूंक जाय कितके वेळा प्रमाण? Hallelujah. दीस आनी रात. It's a year that we'll worship God in spirit and truth.
आणि हे वर्स जावन आसा की आमी आत्म्यान आनी स्वतान आमी देवाची स्तुती करतले. Some people, hallelujah, they'll put worship in the house too. But are you connected to the worship when कांय it is जाणां playing? ती स्तुती आनी आराधनाची गितां ती गायनां ती घरान लायतात, पूण तुमी त्या स्तुती आनी आराधना हितून तुमी देवाच्या संपर्कान आसात. Hallelujah. Oh, when Hallelujah. you sing worship to the Lord, Oh, jenna are you tumi connected geeta to heaven when gaita- you sing His, take His name? जेन्ना तुमी देवाचे स्तुती गितां गायतात तेन्ना तुमी देवाच्या संपर्कान आसा जेन्ना तुमी गितां गायतात. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवा कारगां Are you really saved? खऱ्यानूच तुमचें थारण जाल्लें आसा. Praise the Lord. देवा कारगां. Are you on your way to hell or you need to change your तर life? तूं नरकाचे वाटेर आसा ओ गरज आसा की तुजें जिवीत बदलूंक जाय म्हण. The world is perishing. It is that like the Titanic. Things are संवसाराचे going नाश down. जाता. If your fountain is not flowing, जरी तर तुजे जिवे उदकाची जोर फुटोन व्हावना जाल्यार Satan will come in. His fountain will flow through you. तो सैतान येतलो आनी तुजे उदेशीर आपले जोरी There's no middle way जोर- here. You either this side or this side. आपली जोर तो व्हावयतलो. तो Hallelujah. मदें कांयच ना, मदें तुमी शिरकोन रावंक जायना. या तर तुमी हे वाटेन आसा या तर तुमी त्या वाटेन आसा. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवा कारगां. 1 John chapter 5 verse 13. तुमचे सवे सासनीक जिवीत आसा कित्याक तुमी देवाच्या पुताचेर भावार्थ दवरला. हें तुमी जाणो जावच्या खातीर हें सगळें हांवें तुमकां बरयलां. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजू कारगां. Hallelujah. हालेलुया. Kolne jivit asa? What life? सासनीक जिवीत आसा. How many of you are living for heaven? कितकी जाणां तुमी You're living, you want to be eternally. Today, this life, see, some of you are स्वर्गा struggling with खातीर so तुमी many things. जियेता आनी But सासनीक when you have जिविता खातीर eternity, तुमी these जियेता. situations will be like they're under your feet. पूण जेन्ना आयज आमी आमचे जिवीत आमी संवसारी प्रमाण आमी जियेतात, पूण जेन्ना आमचे जिवीत आमी सासनीक जिविता खातीर जियेतात तर हे सगळे जे संवसारी वस्तू आनी त्रास आसा ते आमचे पांया थोडा आसतले. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजू कारगां. Hallelujah. हालेलुया. Godly sorrow is important. आनी देवपणी दुख एकदम महत्वाचें जावन आसा. Hallelujah. हालेलुया. Thank you, Lord. जेजूक दिन वासनी. Hallelujah. हालेलुया. Godly sorrow. तर देवपणी दुख. See, if there is worldly sorrow, then your mind will not be close to God. संवसारी Godly sorrow will always allow you that God, I want you every day. You are everything for me. I want to meet you today morning. I want to go and spend time with you. I want संवसारी to hear दुख the Bible. तुका- I want to be after you, Jesus. संवसारी दुख तुका देवाशी लागीं ओडून हाडिना, पूण देवपणी दुख तुका एक भितर एक आशा हाडटा, एक दुख हाडटा की देवाशी हानीक लागीं येवंक आनी देवाशी देवाचे वस्तून संपर्क जावं. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवा कारगां. Thank you, Jesus. जेजूक दिन वासनी. Hallelujah. हालेलुया. Thank you, Lord. दुनियाक दिन वासनी. You see, what is godly sorrow? तर हें पळय देवपणी दुख कितें जावन आसा. You would have been punished because of your sin. तुजे पातकाक लागून तुका मृत्यूदंड मेळपाचो You would have been destroyed. आनी तुजे नाश जावपाचो You would be burning in hell. आनी हेमकोणान तूं उज्यान लासपाचो. There was everything laid to finish your life, but आनी सगळें Jesus तुका came and took your place on the थारोवन cross. दवरलेले तुजे जिविताचे How नाश much जावच्या खातीर are पूण you जेजू grateful? क्रिस्त आयलो आनी तुका त्या How much निसंटोनान There सान is तुका साल्वार pain in केल्लो you that you आसा. are a sinner. You've been dying, तर doing ह्या wrong, बद्दल तुवें and you कितके need to really दूख come before दवरलेले God. आसा की तूं चूक करताले आनी चुकीचे मार्गार आसतालो पूण देवान तुका साल्वार केले. Hallelujah. कितकी गरज आसा की देवाच्या संपर्कान हानी लागीं येवंक. Praise you, Jesus. जेजूक दिन वासनी. Hallelujah. हालेलुया. Thank you, Jesus. जेजूक दिन वासनी. What is godly sorrow? तर देवपणी दुख कितें जावन आसा. You, before a holy God who has no sin, and you have committed sin. तर एक पवित्र देवा समोर जाजन भितर कसलेच पातक ना पूण ताजे समोर तूं आसा आनी तुवें पातक आदारला. And you have fear that आनी तुका this भंय holy आसा. God
I have done wrong, Lord. या पवित्र देवासमोर तू चुकलोलो आसा. Or ask God to give you repentance if you're not देवा, able to cry. जरी तो Get on your तुझ्यान हे knees. भाशेन Lord, touch me now. रडोन I'm देवाकडे become मागणे hard. करूंक जायना जाल्यार तुवें देवाकडे I- देवपणी प्रश्चाताप मेळच्या खातीर ताजे काकलो I तुवें spent मागोंक जाय. so. What is repentance? तर प्रश्चाताप कितें जावन आसा. Your mind just turns तुझे unto the Lord. मन बदलता आनी जे मन बदलून तुझे मन देवाचेर रिगता. Anything about God, you are yes. आणि Yes, Lord. त्या उपरांत Yes, जेजू Lord. बद्दल Here I देवा am. बद्दल कितें जावन आसा To तुजो serve, स्वभाव to हय pray, आसता. to spend time with God, to grow spiritually, that is what you get once आत्मिक you वाड truly repent. जावच्या खातीर आनी मागण्यान वेळ सारच्या खातीर आनी आत्मिकतायेन आत्मिक वस्तून तुका जाणवाय मेळच्या खातीर तुजो जबाब सदांच वय आसा आनी तूं तयार आसा. Lord, I still did my things wrong. तरी पूण दुनिया म्हाजे वस्तू हांवें चुकयल्ले आसा. Thank you, Jesus. जेजूक दिन वासनी. Repentance leads to salvation. तर पश्चाताप आमकां थारणाक फुडें पावयता. So if you don't have godly जरी repentance, तो देव पश्चाताप you ना are not saved. देवपणी पश्चाताप ना जाल्यार हे दाखोवन दिता की तुजें थारण जावंक ना. You'll be, did God take away everything of yours and give you a new person, a new heart? तुम्ही जाणात की देवान तुजे सगळे आदले जे कितें आसा देवान तुका ते आदले काळीज काडून उडयला आनी तुका एक नवे काळीज फावो केल्ले आसा. Hallelujah. हालेलुया. So many things. आनी इतके Hallelujah. वस्तू ताजे सांगता. Praise you, Jesus. जेजूक हारगा. Hallelujah. हालेलुया. And in godly repentance, He will guide you. He will And say, Hallelujah. This is हालेलुया. not good for you. That is not good for you. Don't do this. Don't meet that friend. Don't call that one. He will. Is the Bible says Holy Spirit will lead you? So it's only repentance that will lead to salvation. आणि फक्त So many people say, Lord Jesus, accept me, Lord my Savior, Jesus my Savior. But if there is no godly repentance, you are not saved. आनी फक्त पश्चाताप तुका फुडें काडटा थारण मेळोंक. आनी जर खूब जाणां हे भाशेन प्रचार करतात जेजू क्रिस्ताक स्विकार कर आनी तुका थारण मेळटलें. So- पूण जेजू क्रिस्ताक स्विकार करप म्हणजे पयलें तुवें प्रार्थनाची पश्चाताप दूख दवरूंक जाय. तुवें पातोका धरला आनी त्या उपरांत तुका थारण मेळटा. Many of you are doing so much of prayers, but the prayer is not reaching where. खूब Why? जाणां तुमी इतके What जास्त wrong you तुमी have done? मागणे You've करता, not पूण gone on your knees. तुमचे मागणे स्वर्ग पावना. कित्याक पासत? But they don't cry every day before God that they have done wrong And in खूप- before a holy God. आनी Crying, they want to be something, but it will not make sense. There'll be no salvation if there is no आनी repentance. पूण ती देवा कडेन पश्चाताप करून ती उलो मारिनात आनी देवपणी पश्चाताप ती मागिनात तांचे स्थिती बदलूंक. पूण ती सोदतात देवा कडले आनी खूब यश मेळोवंक आनी प्रगती मेळोवंक आनी खूब जावंक सोदतात. पूण तशें तें घडचें ना. So your repentance has to get to that level तो so तुजे that you पश्चाताप just know now you त्या are going मापार on the way पावंक to जाय. heaven. आनी ते मापार पावले उपरांत तुका तो अनुभव मेळटा की तूं स्वर्गार पावता म्हूण तूं स्वर्गीचे मार्गार तूं चलता. You've been stubborn for so long. आनी इतके वेळाक तूं हट्टी आसा. You've been prideful for so long. गर्विश्ठ तूं आसा इतको वेळाक. Are you really saved? खऱ्यानूच तुजो थारण जाल्लें आसा. Today it's a frightening thing what is आयज ती happening in the एकदमच body of Christ. भयंकर स्थिती आसा जे जेजू क्रिस्ताचे कुडीन घडटा पळय ते. Your person will be like your master. आनी तुजे जे व्यक्तित्वण आसा ते तुजे धोन्या सारकिलो आसतलो. No longer you will live, but it is Christ that will live in you. आनी And आतां people तूं can just see जियेना. it. Why is that not happening? Because no repentance. आनी आतां तूं जियेना पूण तुजे भितर जेजू क्रिस्त आसा तो तुजे भितर तुजे जिवितान तो जियेता. पूण हें कित्याक घडना? कित्याक देवपणी पश्चाताप ना म्हूण. Praise the Lord. देवाक आर्गां. Thank you, Jesus. धन्याक आर्गां. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजूक दिनवासनी. Now, many a times, what आतां will सभार happen? पावट Repentance will produce fruit. तर पश्चाताप तुका फळां दिवंक लायता. Hallelujah. हालेलुया. Ephesians chapter 2 verse 8-9. For by grace you have been saved through faith, and this is not your own doing, it is a gift of God, not a result of works, so that no one may boast. ती तुमीच केल्ल्या प्रयत्नाचो फळ न्हय पूण देवाचे फुंक्याचे देणे. हे बाबतीन कोणेच मिजास करूंक न्हय कित्याक आमची सोडवण आमच्याच कुरण्या उदेशी उपजोना. Hallelujah.
हालेलुया. It is a gift of God, not a result of works. की थारण जे आमकां मेळ्ळें आसा ते आमचे कोरण्यांनी मेळोंक ना पूण देवाचे ते फुकें देणें जावन आसा. You have to know that this is a gift for you from God. ते एक तुमकां कळोंक जाय की हें जावन आसा देवा कडसून तुज्या खातीर एक देणें. So whatever you have done in तो this जे world कितें for तुवें हे others, संवसारांत हेरां hallelujah, खातीर केल्लें will आसा not again save you. तातूंत तुजें थारण कधीच जावचें ना. It will save you if both the things are there. पूण तातूंत तुजें थारण जातलें जोरी तर भावार्थ आनी भावार्थ सांगातात तुजें वावर आसतलें. Today it's a gift giving. If a gift giving, today how much are you treasuring salvation, treasuring the gift of God to go to heaven? Every day your thought is about building yourself for eternal life. तो तुका देणें फावो केल्लें आसा तो कितके अदीक तूं चिंतीत रावता मनन करीत रावता की थारण बद्दल कशें परी तुजें वावर जावंक जाय आनी तुजी वाट तुवें चलोवंक जाय अशें करून सासणीक जिवीत स्वर्गार आसोवच्या खातीर. Nobody is telling you not to have success. कोण तुका आडायना यश मेळच्या खातीर. Yes. होय. It is required. More यश success. गरज आसा. Let it happen. आनीक यश घडोवन येवचें. But let the success come when you meditate day and night on the word of. पूण तुजें जे यश मेवता ते यश तुका फावो जावन दी की जेन्ना तूं देवाचे उतराचे दीस रात तूं मनन करता नियाळ करता. Hallelujah. तातून Praise you, Jesus. जेजूक हारगा. Hallelujah. हालेलुया. Now, James 2:17, what it says? Hallelujah. Faith without works is dead. भावार्था विशीं अशेंच घडटा कोरण्यो नात जाल्यार भावार्थ मेल्लो जाता. That means whatever good you do, it has to center the name of Jesus. तर ह्याचो अर्थ जावन आसा की जे कितें तूं बरेपण बऱ्या खातीर वावर करता तातूंत जेजू ख्रिस्त केंद्रीत जागो देवाक मेळोंक जाय. Hallelujah. Hallelujah. What it has to center? आनी जेजू ख्रिस्ताचे ते केंद्रीत जावंक जाय. How you do it, what you do it, your कशें action तूं just show करता आनी that the Lord Jesus is with you. कशें तूं करता आनी कशें तें घडोवन हाडटा तें फक्त दाखोवंक जाय की तुज्या सांगातात धन्या जेजू ख्रिस्त आसा. Hallelujah. Hallelujah. So works are important, but hallelujah, the faith also is important. तर कोरण्यो म्हत्वाचे आसा पूण कोरण्यो बराबर भावार्थ म्हत्वाचे जावन आसा. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजूक हारगा. Hallelujah. हालेलुया. Thank you, Jesus. जेजूक दिनवासनी. Praise the Lord. देवाक हारगा. How many realize you have to change? कितकी जाणां वळखून घेतात की तुमी बदलूंक जाय. Hallelujah. हालेलुया. That you need to be saved. आनी गरज आसा की तुजें थारण जावंक जाय म्हूण. See, Bible said, examine, check yourself. पवित्र शास्त्र आमकां सांगता Are की you तुमची working every day तपासणी to become more तुमची spiritual? चौकशी तुमी करची की तुमी Are you saving आनीक people? वावर करता Are you giving आत्मीक the gospel जावच्या to somebody? खातीर आनीक जेजूची साक्षी दिवंक सुभार्थमानाची साक्षी दिवंक तुमी Are you वावर grown करता spiritually to help somebody आत्मिकतान else? तुमचे वाट Just जाल्ले pray for आसा. somebody and let his devil only is gone. हेरां Or खातीर are you आदार still दिवंक struggling where you are? ओ तूं तुजेच स्थितीत तूं शिरकोलेलो आसा. Is your house a house of prayer? तुजे घराबो जावन आसा एक मागणेचें घर. Is there meditation of God's word every day? आनीक तातूंत दर दिसा देवाचे उतराचे नियाळ चालू आसा. Hallelujah. हालेलुया. See, we make everything attractive in a house. एक पळय आमी आमच्या घरान आमी सगळे जे आकर्षित करून दवरता. But why wouldn't you have an attractive with an attractive writing of scripture and put it that anybody come, it just looks and it touches his heart. तर कित्याक पासत आमी ते पवित्र शास्त्राची जी वाक्य आसा ते आकर्षित करून आमी पितारोन लिहून काडिना अशें करून कोणी भितर आमच्या घरान सरत जाल्यार तांकां ते एकदमूच ओडून हाडटा तसले. Hallelujah. हालेलुया. Thank you, Jesus. जेजूक दिन वासनी. So that is the power of the word. So as you are working, do your work, quote God's word everywhere. Meditate it day and night. You can do your work and still allow the God's word to help you in what you are doing. तो हें जावन आसा देवाचे उतराचे बळ. तो तुवें दर दिसा दीस रात तुवें मनन करूंक जाता नियाळ करूंक जाता वावर करता आसतना सगळें तुजें करता आसतना. So this year starts a year for your life to be saved. हे वर्स And जावन if you are आसा saved, then you will be a witness of तुजे Jesus. जिविताचे If you are not a सुरवात witness, you are not saved. तुजे थारण जावच्या खातीर थारण जाला जाल्यार तूं साक्षी दिवंक पावतलो. साक्षी दिवंक तूं पावना जाल्यार तुजें थारण जावंक ना. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक आर्गा. Hallelujah. हालेलुया. Thank you, Jesus. जेजूक दिन वासनी. Now, other thing is that आनीक दुसरें वस्त जावन आसा has your faith preserved you through trials?
आनी तुजो जो भावार्थ आसा तुजे भावार्थान तुका धुमाळ्यान पासार जावंक तुका धुमाळ्यान सान पासार जावंक तुका सांबाळून राखून दवरला. Hallelujah. Hallelujah. When problems come, some people जेन्ना scream and shout संकश्ट and आनी yell. त्रास And, येतात तेन्ना कांय जाणां वेल्यो आनी बोबो मारतात hallelujah. They get the Hallelujah. whole world down. आनी आख्खे संवसार ती सकला हाडटा. Praise the Lord. देवाक आर्गां. Hallelujah. हालेलुया. James 1:2. म्हज्या भावा भयणीनो, तुमचे जिनसवार कश्ट दोग येतात तेन्ना तांकां लागून एकदम खुशाल जावंक तुमकां बरें कारण आसा. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक आर्गां. Thank you, Jesus. जेजूक दिन वासनी. What the Bible says? पवित्र शास्त्र आमकां कितें कळयता? Count it all. Hallelujah. Joy. तर आमी जेन्ना आमकां त्रास आनी कश्ट आनी दोग येता तेन्ना आमकां ते एक खुशालकायेचें कारण म्हणून आमी घेवंक जाय. What is count it all joy? You know, some people misunderstand. The joy means it's laugh and enjoying. That is not the joy what the Bible speaks about. पूण जे पवित्र शास्त्र आमकां कळयता खुशालकाय ती खुशालकाय न्ही जे आमी हांसतात आनी तोंड दाखयता हांसो दाखयता तसली खुशालकाय न्हय ते. Some people are very happy in खूब whatever जाणां happens. एकदम कितें घडटा That is not तातूंत the ती joy. एकदम खुशाल आसा ती खुशालकाय न्हय जे पवित्र शास्त्र आमकां The दाखयता. joy is salvation is greater than your problems. पूण खुशालकाय जावन आसा की तुजें जे थारण आसा तुजें थारण व्हडतें जावन आसा तुजे परिस्थितीकीन Your आनी त्रासाकीन. going to heaven is greater. That's why you have that joy, which Ani- you are saved. तूं स्वर्गार वेता आनी तुका थारण आसा ती खुशालकाय व्हड जावन आसा तुजे परिस्थितीकीन. And that's the joy you have because that is more powerful than what you are going through in life. आनी ती खुशालकाय तुजे कडेन आसा कित्याक ती खुशालकाय अदीक सामर्थीत आसा तुजे जिवितान कितें घडटा ताजे बद्दल. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक आर्गां. Thank you, Jesus. जेजूक दिन वासनी. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक आर्गां. Thank you, Jesus. जेजूक दिन वासनी. Trials shows the sincerity of your faith. आनी जेन्ना दुमाळो घडटा तेन्ना दुमाळो आमकां दाखयता आमचे भावार्थाची खरी गोश्ट आनी खरी स्थिती. Meditate आनी on the मागणे word सावन of आसा God देवाचे day उतराचेर दीस रात and मनन night. करूंक You नियाळ will get करूंक. wisdom. आनी हातून तुका जाणवाय मेवता You'll be देवाची. prosperous. You आनी तुका will यश have मेळटलें success. आनी Is तुका the Bible प्रगती says you'll have जातली. success? Today many of you might not be on the right track. You आयज need खूब to जाणां तुमी सारके check मार्गार yourself. नात आनी गरज आसा की तुमची आप तपासणी आप चौकशी तुमी करची. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक आर्गां. Thank you, Jesus. जेजूक दिन वासनी. Only if we obey His commands, the world will know we are belonging to Him. आनी फक्त आमी देवाची यादनाची पाळन आमी जेन्ना करता तेन्ना लोकांक संवसाराक गवाय मेळटा की आमी देवाची म्हूण. Does the Bible says in the last days I will pour my spirit तर on all पवित्र flesh? शास्त्र आमकां कळयता की निमणे दिसांनी देव आपलो आत्मो आमचेर ओतयतलो म्हूण. Yes, you are not receiving it. पूण ते तूं You are not flowing with it. आनी ताच्या सांगाता तूं व्हावना. Out of you shall flow rivers of living आनी water. तुज्या भितर Today there is no सांजीवे living water. That's why your उदकाची husband is झोरो not right, your wife is not right, तर your हा- neighbors are not तर right, हायस तुजे your भितर children are not right. जिवे उदकाची झोरो व्हावना म्हूण तुजे सरभोंवती जे शेजारी आसा तुजी घरची आसा तुजो घोव तुजी बायल आसा भुरगीं आसा ती सारके स्थितीत ना Because you've not been saved. कित्याक तुजें थारण जावंक ना म्हूण. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजूक आर्गां. You see people who, preachers who preach on the streets. आनी जे रस्त्या वयर प्रचारक प्रचार करतात तांकां तुमी पळोवशी. You see how tough for them to stand ते on the रस्त्यार road and प्रचार tell about करूंक Jesus. कितके आगोड परिस्थिती तांकां जावन आसा जेजू बद्दल साक्षी दिवंक. You can go on YouTube and see the आनी street preaching, युट्यूबार how it is वचून done. तुमी पळोवंक शकता की जे रस्त्यार प्रचार जाता ते कशे परी घडटा पळय ते. People come on the face, they abuse them. लोक तांच्या तोंडारूच तांकां गाय संवतात. Some people come and spit on them. आनी कांय लोक येवन तोंडात तांचे येवन ताजे Some तुपतात. people come and give them a slap. कांय जाणां येवन तांच्या तोंडारूच थापट मारतात. But how they fight back? पूण कशे परी ती परतून झुजतात. Just using the word of फक्त God. देवाचे And they उतराचे will still उपयोग stand and करून आनी preach once तरी पूण again. ती उबी रावतात आनी प्रचार करीत रावतात. Today you are not preaching to your neighbors. आयज Forget the तुज्या streets, शेजारींक तूं प्रचार करिनात रस्तो सोडून दी which you are called to do. जे देवान तुका आपयल्लें आसा. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजूक आर्गां. This world is very limited time to the eternity you and I are going to enjoy
after we die. तर हे संवसाराचो वेळाक शीम आनीक मेर आसा, थोडोच वेळ आसा, पूण सासनीक जिविताक शीम आनीक मेर ना. Make God realize you. आनीक देवान तुमकां वळख दिवची. There might be certain things in your mind. Guys, You repent. God will change you. कसले तरी वस्त तुमच्या मनान घुंवता ह्या वेळार ह्या खातीर तुमी पश्चाताप करचे. His power will protect you. His presence will देवाची protect सामर्थ, you. देवाची उपस्थिती तुका सुरक्षीत दवरतलो. You will complete your life on this earth. आनीक तुजे जिवितान जे देवाची हेतू आनी येवजण आसा ते मोहिमेवन जातलेच ह्या संवसारान. Hallelujah. हालेलुया. I'm blessed with the word. कितकी जाणां आयच्या संदेशान तुमी आशीर्वादीक जाल्ले आसा. Hallelujah. हालेलुया. You have your son. You have your तुजो पूत daughter. आसा, तुजे धूव Are they आसा, saved? तांचे थारण जाल्ले आसा. Today God wants you to realize आयज देव सोदता की ही तुवें वळखून घेवंक जाय He loves you. की देव तुजो मोग करता. You look to Jesus because you are chosen. You are called. तुमचें लक्ष तुमी जेजूचेर दवरचें आनी जेजूच्या प्रभावान तुमी रावचे, कित्याक देवान तुमकां जेजून तुका आपयल्लो आसा. Hallelujah. हालेलुया. Let's all stand. तर सगळीं आमी उबे रावचे. Hallelujah, Jesus. Thank you, Lord. I want each of you to say a prayer in your own words so that God today will save your life, and from today you will live for His glory, for His name. You'll forgive, forget whatever wrong you have done. But godly forgiveness from deep inside, not just time. If you can't forgive, that means you're allowing wrong forces to take over you. Not being our old self, but being the way you want us to be, Lord. That day and night we will meditate, that we will have at least 4 hours of prayer every day, Lord Master. Personal time with God, with the Word, worship, praying, doing spiritual warfare. Lord, we have 24 hours, and to give 5 hours in a day, it's not big. Lord, help me to spend at least 4 to 5 hours every day. And whole day, Lord, I want to meditate on your word, Lord. Maybe hear the scripture, speak God's word. Put worship. If I'm in my car, let your word be there in the car, or worship be there in the car. Separate me to hear eternal news. That is the word of God. Lord, I pray for each one, Lord Master, that they understand the depth of eternal life, and that they will go 100% to follow you, Jesus. Today the world doesn't know you, Jesus. And today also many of us are not knowing you, we are not following you, Lord. Help us, forgive us. Thank you that you kept us safe till today, Lord Master. To see you, to know you, to follow you. Lord, I bless each one, Lord Master. Lord, we want to be like John Harper, Lord Master. Help us to build our life on your word. In Jesus' name I pray. Amen. Amen.